शिवोले सडिये हांगाच्या सातेरीच्या देवळाच्या सोबितीकरणाच्या कामाचो शुभारंभ कोयर वेवस्थापन मंत्री मायकल लोबो हांच्या हस्तुकी जाले. ह्या उक्तावण सुवाळ्याक शिवोलेचे आमदार विनोद पालेकार, शिवोले पंचायत सदस्य, देवस्थान समितीचे अध्यक्ष तशेंच ग्रामस्थ हाजीर आशिल्ले. देवळा खातीर काम करतना कळंगूटकारां कडल्यान फूल ना पाकळी दिवन मदत करतले अशें मंत्री मायकल लोबो हांणी ह्या वेळार पत्रकारां कडेन उलयताना सांगले. हो, एक वाटेनसून ते काम करून येवप जे ऑबस्ट्रक्ट जायना पळय. तशें मेन काम जे आहा हे देवस्थानाचे आमचो हेल्प आसतलो. उल्नाल्या पाकळी तरी आमचे वाटेनसून, कोंगटकाराचे वाटेनसून शिवोले खातीर आसतलो इतलें सांगू. थँक्यू. बरें काम तितलें आमी करुया आनी सगळे ग्रामस्थां कडेन मागता. शिवोलचे लोक आहा तेणी आपल्या कडेन घडटा तशें देवीचे हे म्हाका दिसता कितलेच वर्साचे देवासांव हे देवूळ बरे सुंदर बांदपाक मदत करची. सातेरी आनी आज ह्या सातेरीच्या ह्या देवस्थानाच्या आंगणान आमी आसा. आज हो बरो असो कार्यक्रम हांगासर जाल्लो आसा. देवस्थानचे अध्यक्ष सावय वेरेकार, गोंय राज्याचे मंत्री बाब मायकल लोबो, सगळे पंचायत मंडळ आनी हांगा जाल्ले सगळे भावीक एक हे देवस्थानचे जे काम आसा हे देवस्थानचे काम बरे भाशेन बेगीन जावचे अशी एक कल्पना आसा. आनी त्या दृश्टीन सरकारा दरबारी प्रयत्न करून आनी बाब मायकल लोबो ह्याच्या खात्यांतल्यान जास्तीत जास्त मदत ते दितले अशें हांव तांकां आवाहन करतां. आतां 30 तारखेक देवस्थान हें मोडपाक गेल्लें आसा. त्या करता जशी आमकां ही हेल्प केल्ली आसा तशी सर मायकल लोकांक आमी तशेंच विनोद सराक आमकां हें करता की जाता जाल्यार आमकां हेल्प करचें म्हणून तेका देवस्थान सातेरी.